नमस्ते, जय श्री कृष्ण. आज आम्ही अर्जुनाला आणि श्रीकृष्णाला कहाणी ऐकूया. एक पटी अर्जुन आणि श्रीकृष्ण एक गावात वत असताना एक भिक्षुक भीक मागत असता. अर्जुन ताका श्रीकृष्णाक एक व्हड जेवणशें दाखोवचे खातीर तागेलो आशिल्ली एक दुडवा पोटली काडून त्या भिक्षुका दिता आनी घे हें वस म्हणटा. तो भिक्षूक बारीक कुशेर वता असताना वाटेर एक चोर येवन तागेली ती दुडवा पोटली घेवन धांवन वता. आतां कशें जाल्लें जिके मुखार वताना वपास तो भिक्षूक भीक मागता पळयतना वपास अर्जून म्हणटा, हे कशें न्हय तुका आत्तां हांव दिलेलें न्हय कशें जाल्लें? ना त्या एक चोरान म्हगेली पोटली चोरली म्हण. वय घे म्हूण ताका एक मुत्त काडून दिता, एक डायमंड काडून दिता आनी वस. हाका बारीक खूश जाता, आतां आज्जेन हांव मस्त कसो फुडें करीत, हांव घर करतां, हें करतां, तें करतां म्हूण मस्त आलोचन करून वचून घरा वचून लिपोवन एक मटके वचून घालून दवरता. वतनाशी तागेली बायल येता ती मटकी घेवन उदक हाडूं वता. उदक हाडूं वतना तें मटकी आशिल्लें मुत्त उदकां ओळून वता. जालें गी वपास तो भिक्षूक भीक मागूं बसता. वपास अर्जून आनी श्रीकृष्ण ताका पळयतात. हें कशें न्हय कडेन श्रीकृष्ण म्हणटा, राब ताका हांव सहाय करता म्हूण ताका एक 2 कॉयन दिता. दुडवा कॉयन दिवन म्हणटा, वस म्हणटा. कडेन हो मनीस वता असताना आनी एकलो जळकी विकतलो जळकी घेवन वतस तातूंत एक जळक्यान टप हालतस जीवस पूण ह्यो म्हणटा, हांव हें कॉयन ताका दिवन ह्या जळक्याक घेवन त्या जळक्या वचून उदकाक घाल या म्हणटा. पूण ते 2 कॉयन त्या जळकी विकतल्याक दिता आनी ते एक जळकी घेवन उदकाक घालूं वता म्हणटाना त्या जळक्याक खुशेर उडटाना तागेले तोंडा दाखून तो मुत्तू भायर पडटा. ह्यो म्हाका ओडगलोलो मुत्तू म्हणटा आनी चिड्डता, म्हाका मेळ्ळें, म्हाका मेळ्ळो, म्हाका मेळ्ळें, म्हाका मेळ्ळें म्हूण. थंय दाखून तो चोर वतच तो, हे देवा हाका कळ्ळें हागेलो दुड्ड हांव चोरलेलो म्हणून, कसो करचें? आनी हो वचून पुऱ्या गांवतल्या सांगतात म्हणून येवन धांवन येवन ताका सॉरी माफ करी, हें तुगेलें घे तुगेलें दुडवाचें पोटली म्हूण ताका दुडवा पोटली दिवन वता. वतरी ह्यो कसो खूश जाता. ताका तागेली दुडवा पोटली मेळ्ळी, ताका मुत्तूय मेळ्ळो. तेन्ना तो लेखता, म्हाका हें दुडवा पोटली आनी हें मुत्तू मेळटरी हांव म्हगेलो मात स्वार्थ लेकिलो. हांव हें करतां, तें करतां, अशें करतां, तशें करतां. बट हें म्हाका हें एक 2 कॉयन हांव ह्या जळक्याक एक मनान म्हगेलें चांग कशें गी आलोचन करून म्हगेलें हें एक चांग काम करूं वचून म्हगेली चांग जाली नवें म्हूण. सो मॉरल इतलेंच की आमी चांग केल्यार आमकां चांग मेळटा. आमी चांग करता राबया. ओके, जय श्री राम, टेक केअर.